विश्वास जीण घडवपी पाऊल. इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना. आपल्या वयलो विश्वास, आत्मविश्वास केन्नाच उणो पडपाक दिवचो न्हय म्हूण मागपी ही प्रार्थना. आयचे घडयेक हे प्रार्थनेक आमचे जिणेंत व्हडलें म्हत्व आसा. ही जीण कितलेशेच खीण, खिणाक कितल्योच तोपयो मात्रा. ही जीण एक यात्रा. खिणाक कितल्योच तोपयो मात्रा. ही जीण एक यात्रा. हय, आमची जीण म्हणल्यार एक यात्राच. आदी आनी अंत आशिल्ली. जीवन आनी मरण ही जिणेची दोन पोतां. ह्या दोन पोतां मजगती जी यात्रा, प्रवास आमी करतात, तो रस्तो सरळ सुखाचो केन्नाच आसना. त्या जिणे रस्त्यार कितलीशींच चडणां मोडणां, देंवत्यो, घळी, वोलतां, फोणकुलां मेळटात. हांगा आपटत धोपटत, पडत धडपडत म्हणटा तशें चलतना उबस लागता. गात्रां गळसणटात. निर्शेणी गोमटेक आवळूंक लागता. सपनांचो स्वास घुस्मट्टा. आयुश्य खिणभर थांबलें कशें दिसतना सगळें सोंपलें अशें दिसून आत्मघाताचे विचार मनांत घोळूंक लागतात. पूण तुमचेर विश्वास आसलो जाल्यार जेन्ना सगळें सोंपलें अशें दिसता तेन्ना याद दवरात, भविश्य आसा. जेन्ना सगळें सोंपलें अशें दिसता तेन्ना याद दवरात, भविश्य आसा. ह्या बऱ्या भविश्याची आसूच मनशाक संघर्शा कडेन दोन हात करपाचें बळगें दिता. ह्या संघर्शाचें दुसरें नांवूच जीण. मनशाक संघर्श हो दर खिणाक, दर पावण्यार करचो पडटा. पोट भरपा खातीर संघर्श, शिक्षण घेवपा खातीर संघर्श, नोकरी मेळोवपा खातीर संघर्श, मानसीक विकास घडोवपाक संघर्श, सूख सुविधा मेळोवपा खातीर संघर्श, बरी भलायकी मेळोवपा खातीर संघर्श. ह्या संघर्शाची माळ टीव्ही माळेवरी वर्सान वर्स चलत रावता. ह्या संघर्शा भायर सैमीक आपत्ती, नशिबान घातिल्ली गुगली, हातून जाल्यार मनीस सामको गळसणून वता. पूण जाका हे जुने सूत्र सारकें कळ्ळां, तो ह्या भिराकूळ विपरीत परिस्थितीक तोंड दीत आत्मविश्वासान मुखार सरता. तोय पडटा, धडपडटा, बुडटा. पूण हे आत्मविश्वासाचें बळगें ताका तकली वयर दवरपाक मदत करता. होच आत्मविश्वास ताचो देवावयलोय वा नशिबावयलोय विश्वास वाडयता. म्हाका हांगा कबीराच्या दोह्यांतली एक वळ याद जाता. जिन खोजा तिन पाया, गहरे पानी पैठ. जिन खोजा तिन पाया, गहरे पानी पैठ. खोल दर्यांत बूड मारले बगर मोतये मेळनात. ह्या संवसार रुपी सागराच्या ल्हाराचे उरफाटे जो कोण पेंवन तळ गाठता ताकाच येसाची मोतयां मेळटात. आनी आपूण ह्या ल्हारांक टक्कर दितलो म्हणपाचो विश्वासूच ताका हें काम करपाची प्रेरणा दिता. आवयच्या गर्भांतलो किट्ट काळोख, उजवाडाच्या मार्गावयली विश्वासाची वळख. आवयच्या गर्भांतलो किट्ट काळोख, उजवाडाच्या मार्गावयली विश्वासाची वळख. हय, हो विश्वास दर एका जिवांत आवयच्या गर्भांत आसतनाच कोंब धरूंक लागता. आवय आपल्याक ह्या नव्या संवसारांत हाडटली म्हणपाचो विश्वास. गर्भ काळगांतल्यान जिणे उजवाडांत आयिल्लो इल्लोसो जीव आवयचेर विश्वास दवरूनच आपले दोळे उक्ते करता. भूक तान लागतकच तो रडून आवयक जागयता आनी आवय आपल्याक पोटाक घालतली म्हणपाचो विश्वास ताका आसता. ह्या विश्वासाचो आवाठ मागीर आवय बापूय, भाव भयण, सोयऱ्या दायऱ्यां, शेजार पाजार, देव असो वाडत वता. जण एकल्यान ह्या विश्वासाची वार आपल्या काळीज मातयेंत पुरून दवरूंक जाय. विश्वास म्हणल्यार तरी कितें? विश्वास म्हणल्यार आपल्या आपणावयलो भरवसो, आपल्या मनशावयलो भरवसो, आपल्या कर्मावयलो भरवसो आनी देवावयलो भरवसो. भुरगेपणांत हांव म्हज्या आजयेक पोरसांत फुलझाडां रोयतना पळयतालें. खूब कुयदाद घेताली ती रोंप्यांची. आपलीं हीं फुलझाडां रसरसून फुलतलीं म्हणपाचो विश्वास तिका आसलो. एक दीस तिका अचकीत कसलें तरी काम आयिल्ल्यान तिणें म्हाका रोंप्याक उदक घालूंक लायलें. हांवें हय म्हणलें खरें, पूण खेळपाच्या नादान उदक घालूंक विसरलें. दुसऱ्या दिसा तो बाविल्लो रोंपो पळोवन तिका वायट दिसलें.
तिणे म्हाका आपोवन ते रोप्याक उदक घालपाक लायलें. उदक घालतकच मातसो वेळ थंयच रावपाक सांगलें. कांय वेळान उदक पिवन तो रोपो ताजो टवटवीत जालो. आजीन म्हणलें, तुमी उदक घालून ह्या रोप्याचो विश्वास जागयलो. आपुणूय आतां जियेतलो म्हणपाचो विश्वास. पळय, ताणें मुळा कडली माती कशी ओडून घेतली ती. आनी पळय, मान वयर करून तो सुर्याची उर्जा घेवन आपल्या पानां मुळांक कशें खाण तयार करता तो. थंयच्यान वतना तिणें मुखार म्हणलें, हे रोप्यान बाळगिला तसो आत्मविश्वास तूंय बाळगी. पळय, तुजी जीण कशी फुलतली ती. तेन्ना कळूंक नाशिल्ल्या उतरांचो अर्थ जिवीत सागरांतल्या ल्हारांचो खवदळ पळोवन कळपाक लागलो. आयच्या भुरग्यांच्या भाशेन सांगपाचें म्हणल्यार विश्वास म्हणल्यार वायफाय, जो नदरेक दिसना पूण तुमकां जें जाय ताचे कडेन जोडून दिता. विश्वास दर खिणाक दिता घेवंक मुक्त मेकळो श्वास. पूण हो स्वता वयलो, आपल्या मनशा वयलो, देवा वयलो विश्वास तिगोवन दवरप खूब केन्ना केन्ना कठीण जाता. संकश्टाचे हावके चारूय वटांतल्यान गिळपाक मुखार येतात. दोळ्या मुखार दाट काळोख पातळटा. प्रयत्न केल्यारूय उजवाडाचें एक किरणूय दिसना. अशा वेळार विचारूय वावटळीत गिरगिरतात. परिस्थिती कडेन संघर्श करता करता विश्वासान आपल्या मनशा कडेन नदर मारल्यार तांचे वागणुकेन एक धपको आमच्या काळजाक बसता. संकश्टाच्या ह्या काळार कोण कोणाचो नासता हाची जाणीव तुमकां जाता. तुमी निर्शेतात. निर्शेणेच्या दाट काळखान बुडून वतना गात्रां गळसणटात. आंगातली शक्त गळून वता. ताचे परस जखमी जाल्लें मन निर्शेणेन थपथपता. तो निमणो उपाय म्हणून देवा कडेन पळयता. थंयच्यानूय कसलीच हालचाल जाल्ली सुरूच लागना तेन्ना देवाक दोश दीत तो नशिबाक खेपता आनी मातये भरवण जावपाचे वाटेक लागता. आपल्या काळजात पुरिल्ल्या आत्मविश्वासाचे वारीक तो सामको विसरता. खरें म्हणल्यार दर एकल्यान आपल्या ह्या आत्मविश्वासाचे वारीक विसरायेर घालिनासतना वेळा काळार सास्पीत रावपाक जाय. तुमच्या काळजात पुरिल्ली तुमच्या आत्मविश्वासाची वार सास्पितकच तुमच्या विचारांच्या मुळाक सकारात्मकतायेची उर्जा मेळटा. हे उर्जेन येऊ दे तुमचे चैतन्य तुमचे मदीं. ह्या चैतन्यान घालात तुमी पावल मुखार. तुमच्या दर पावला कणकणी तुमचो स्वतावयलो विश्वास अदीक घट जायत वतलो. हो आत्मविश्वास तुमचो देवा वयलो वा म्हणत तुमच्या नशिबा वयलो तुमचो विश्वासूय घट करतली. ह्या विश्वासाच्या सकारात्मक प्रभावान हे लोकांची नदरूय तुमचे वटेन वतली. ह्यो आत्मविश्वास विश्वासाच्यो गजाली तोंडान सांगप खूब सोंपें. हय, असो विचारूय कांय जाणांच्या मनांत येता आसतलो. पूण दर एकल्यान गितेंत सांगिल्ली ही उतरां आपल्या मनान घट्ट गांठ मारून दवरूंक जाय. गितेंत सांगलां, निराश जावं नाका. दुबळो तूं न्हय, दुबळो तुजो वेळ. गितेंत सांगलां, निराश जावं नाका, दुबळो तूं न्हय, दुबळो तुजो वेळ. अशा दुबळ्या वेळाचे खीण दर एका मनशाच्या जिणेंत येतात. पूण वेळ दुबळो जाल्यारूय आपूण दुबळो न्हय म्हणपाची जाणीव मनशान ह्या दुबळ्या वेळांतल्या संघर्शा कडेन 2 हात करपाचो विश्वास जागयता. उदाहरण दिवचेंच जाल्यार अरुणिमा सिन्हाचें दिव येता, जाका ट्रेनींत चोरी करपी चोरांनी विरोध करता म्हणून गाडयेंतल्यान सकयल धुकलून दिल्लें. ताचो उजवो पांय धोंपरा सकयल्यान तुटलो. फाटीच्या मणक्याक कितलेच फ्रॅक्चर जाले. पूण ताणें आपल्या मनांत विश्वास जागयलो माउंट एव्हरेस्ट चडपाचो. ह्या आत्मविश्वासाच्या बळग्यार ताणें माउंट एव्हरेस्टाच्या शिखरार आपल्या जैताचो बावटो उबयलो. इतले पयस कित्याक या? आमच्या आशी खुशीच्या समाजांतूय नजर मारल्यार अश्यो कितल्योश्योच अस्तुऱ्यो तुमकां मेळटल्यो जाणी घोव गेल्या उपरांतूय आपूण आपल्या भुरग्यांचें भविश्य घडयतली म्हणपाचो आत्मविश्वास बाळगिलो आनी फुडें पावलां मारलीं. अशीं कितलींशींच भुरगीं जांची घरची अर्थीक परिस्थिती वायट आसुनूय आपल्या आत्मविश्वासाच्या म्हालवजार स्पर्धा परिक्षांनी तांणी येस मेळयलें. मनीस सोडाच, सादें मुयेची देख घेयात. एदीशी मूय पूण आपल्या 50 पट वजें सहजतायेन उखलता. तें आपूण उखलतलीच म्हणपाचो विश्वास तेचे ठांय आसता. खोल मातयेंत मुंगरेल्लें बी लेगीत आपूण उजवाड पळयतलेंच ह्या विश्वासान जमीन फोडून भायर येता. तें कित्याक? काळखान बुडिल्लो सूर्य लेगीत काळखाचे हड्डे फोडून उदेता. हो विश्वास, ही जिद्द दर एकल्यान बाळगुपाक जाय. जिणेंत चलत राव मानिनासतना हार. जिणेंत चलत राव मानिनासतना हार, संकश्टाकूय फाळटली तुज्या पावलांची धार.
संकश्टांकूय फाळटली तुज्या पावलांची धार.